इलेक्शनान कित्याक करता डायरेक्टली तुमचे जर फेवरेबल कोण आसा न्ही तांकां डायरेक्टली नॉमिनेट करा कावन्सिलर म्हणून कितलेशे पयशे सेव जातले. हे जे तुमी एक्सरसायज करून दाखयले आहा ते सामकें क्लियर दाखयता की तुमकां कोणा तरी फेवर करपा जाय. खंय तरी थोडे थोडे वोट्स पिकअप केले आनी खंयच्या वॉर्डात तेगयल्ले आहा, खंय तरी बुराक पडल्या वॉर्डा भितर म्हळ्यार त्या वॉर्डा वीक आसा सो दुसऱ्या वॉर्डांतले काडलो आनी हांगा तेगयलो पॅच वर्क केले. नोटिफिकेशन जेन्ना येयल्ली आहा दॅट इट शूड बी नॉट लेस दॅन 27 जाल्यार 24 कस जाता. आमी सांगपाक सोदता की जे म्युनिसिपल इलेक्शन घडोवन हाडपाक सोदता एक 8 दीस पयलीं आमी एक प्रेस ब्रिफींग घेवन सांगिल्लें तुमकां कशे भाशेन जे रिजर्वेशन आहा ते मॅनिपुलेट करपाक सोदता विथआउट प्रॉपर डेटा जो ओबीसी डेटा आहा तो सारको काणकोण नासतना ते रिजर्वेशन करपाक सोदताले. म्हण लास्ट टायम आमी तुमकां उगड्यार हाडले कशे भाशेन स्टाफ जे डेप्यूट करपा आसले ते करून नासतना डेटा भितर कंपायल जाल्लो. आतां पयर ऑन 31 ताणें डिलिमिटेशन अनावन्स केल्लें आहा आनी डिलिमिटेशन अनावन्स केलें ते ताणें 24 वर्ड्सांचे ब्रेकअप खंयचे खंयचे एरिया येवपा आसा हें सगळें ताणें डिक्लेअर केल्लें आसा आनी ऑब्जेक्शन सजेशन्स कितें आहा ते दिवपा लायला बिफोर 7th ऑफ एप्रील. आतां हें जे डिलिमिटेशन केल्लें आहा ते एक्झिस्टींग जे 25 वॉर्ड्स आहा ते 24 केल्ले आहा आनी जे भाशेन तेमी फोडाफोडी केल्ले आहा ह्या वॉर्डाचे डिस्क्रिपन्सी जितली आसा की म्हाका दिसता तांकां जाण जावन हें केल्लें आहा मुद्दाम केल्लें आहा की कोणा तरी फेवर करपा खातीर आपल्या मनशाक फेवर करपा खातीर इवन आपले फॅमिली मेंबरांक सुद्दां फेवर करपा खातीर अशें दिसून येता. आनी तेन्ना आमी हें जेन्ना आमी डिलिमिटेशन पळयता आमकां तांकां सांगपा पडटा की तुमी आनी इलेक्शनान कित्याक करता डायरेक्टली तुमचे जर फेवरेबल कोण आसा न्ही तांकां डायरेक्टली नॉमिनेट करा कावन्सिलर म्हणून कितलेशे पयशे सेव जातले. हे जे तुमी एक्सरसायज करून दाखयले आहा ते सामकें क्लियर दाखयता की तुमकां कोणा तरी फेवर करपा जाय. कांय हें दिता तुमकां डिटेल्स दिता हे हाजी. आतां पयलीं सद्या नंबर ऑफ वोटर्साचेर केल्ले आहा म्हणटात त्या खातीर 24 केल्ले आहा म्हण. आतां जेन्ना आमी वॉर्ड वायज वोटर नंबर ऑफ वोटर्स चॅक करता त्या टायमार आमकां दिसून येता की लोवस्ट जो आसा वॉर्ड नंबर 13 ऑफ फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्ड नंबर 13 हांगा 1632 वोटर्स दाखयतात आनीक हायेस्ट जो आसा तो वॉर्ड नंबर 2 ऑफ कुर्तरी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगा 3519 म्हळ्यार 1600 खंय आनी 3519 खंय म्हणजे मोर दॅन डबल. सो हे डिस्पॅरिटी दाखयता हे डिस्क्रिमिनेशन दाखयता एक वॉर्डलान एक वॉर्ड व्हडलो. मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी कन्सिडर केलें जाल्यार मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्डांतल्यान वॉर्ड नंबर 14 येता 1842 वोटर्स आनी वॉर्ड नंबर 23 आहा तो 2873 मीन्स मोर दॅन 1000 एक्स्ट्रा वोटर्स म्हणजे डिफरन्स इन वोटर्स. तेच भाशेन फातोर्डा सांगले भाशेन वॉर्ड नंबर 13 1632 आनी हायेस्ट आहा तो 2992 हांगाय बी 1400 एक्स्ट्रा डिफरन्स जाता दोन्ही वॉर्डांत. सो हांगा इवन द नंबर ऑफ वोटर्स टॅली जायना एक 100-200 अंडरस्टँड जावपाक शकता. हजारांनी एक्स्ट्रा आसप म्हणलें जाल्यार हें खंय तरी सारकें जालें ना अशें म्हूण दिसून येता. आनी सारकें जालें ना तें कारणूय सांगपाक सोदता तुमी चड करून मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचें समजलो. आतां फर्स्ट वॉर्ड ऑफ मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्ड नंबर 14 हांगा 2776 वोटर्स दाखयता आनी तातूंत पार्ट नंबर 2 मोती दोंगर, पार्ट नंबर 3 नियर बाबूनायक रेजिडेंस विद्यानगर आके, पार्ट नंबर 8 नियर तासाजोर म्हळ्यार ऑपोजीट कोस्ता फॅक्टरी ऑपोजीट कोस्ता ग्राउंड हो एरिया येता विच इज नोवेर रिलेटेड टू मोती दोंगर खंय पडलो आनी ऑपोजीट कोस्ता फॅक्टरी खंय पडलो ते पळया. ताजे भायर कुर्तरकार क्लासीक म्हण दाखयता पार्ट 10 फक्त 152 वोटर्स तितूंतले काडला आनी मोती दोंगर वॉर्डार तेगयल्लो आसा. कुर्तरकार क्लासीक म्हळ्यार ही एरिया खंय पडली आनी ती एरिया म्हळ्यार जॉग्राफिकल सुद्दां हें ना कनेक्शन ना एक पॉकेट काडून खंयच्या वॉर्डार तेगयल्ले आसा. दिस इज एज फार एज वॉर्ड नंबर 14 इज कन्सर्न. मागीर वॉर्ड नंबर 22 एक एग्जांपल दिता. वॉर्ड नंबर 22 टोटल नंबर ऑफ वोटर्स 2607 दाखयता आनी हातूंत खंयचे एरिया येता पार्ट नंबर 22
that is Kharela and Haraban. Part number 25 near Santa Cruz Chapel, Peda, opposite Ivo Plaza, Haraban Raste, behind Cesar Hotel, near Star Garage. मागीर part number 26 आहा that Haraban आणि near PL Kamath building, Haraban road. आणि आका सडनली आझाद नगर ते घेतात. आज पेडा खंय पडला आनी आझाद नगर खंय पडलो. कसलोच कनेक्शन ना ह्या वार्डाक. कित्याक मदलो भाग जो आसा दुर्गा हॉटेल, हरेबान रोडार तुमकां खबर आसतली, दुर्गा हॉटेल आसता. दुर्गा हॉटेला ऑपोजिट आनी दुर्गा हॉटेला बिहायंड ही एरिया एका वॉर्ड नंबर 21 दिल्ली आहा आनी आझाद नगर तेच फुडें आहा. मागीर दुर्गा हॉटेल काडून चिंचाळ आहा, चिंचाळ कालकोंडे, चिंचाळ आहा ती एरिया, चिंचाळ आनी कालकोंडे एरिया आहा ती काडला वॉर्ड नंबर 23 दिला आनी आझाद नगर खंय पडलें. 2 वॉर्ड दुसरी आतां मोदी आनी थर्ड वॉर्ड आहा तो सामको मुखार पावलो. सो हे खंय तरी रॉंग दाखयता कोणा तरी फेवर करपा खातीर. समजला. तेच भाशेन वॉर्ड नंबर 23 आहा तो चिंचाळ सांगला तशें. चिंचाळ मागीर शिरवाडे एरिया, मागीर रातवाडो एरिया आनी सांतेरी म्हण दाखयता. आतां सांतेरी खंय येता, सांतेरी चर्ची फाटल्यान आनी सांतेरी आनी रातवाडो मदीं कोलमडोट भाग आसा, कामिलो टावर्स, मोहिदीन टावर्स, ते रसबेरी आयस्क्रीम आसते, मेविल्टन हायट्स, हे वॉर्ड नंबर 24 येता आनी सांतेरी तेज उपरांत येता. म्हळ्यार हे जॉग्राफिकल डिस्कनेक्ट आहा तो सामको क्लियर कट विजिबल आसा आनी सामके दिसून येता की खंय तरी थोडे वोट्स पिकअप केले आनी खंयच्या वार्डात ते कळिल्ले आहा. आतां आमचो मडगांव आनी हे मडगांव चड दिसून येता आमकां. आतां मडगांवचो आमचो आमदार आसा, हे तेगेल कारस्थान म्हण कोण ना म्हणपाना, कळ्ळां. PWD मिनिस्टर तो. आतां खंय तरी पॉट होल्स भरपाचे हे आसा काय म्हण खंय तरी बुराक पडल्या वॉर्डा भितर, म्हळ्यार त्या वॉर्डा वीक आसा. सो दुसऱ्या वॉर्डांतले काडलो आनी हांगा ते केलो पॅच वर्क केलें. सो असले कितें तरी केल्ले आहा अशें दिसता. आतां जेन्ना 7th पासून हें दिल्लें आसा ऑब्जेक्शन्स फायल करपाक, आमी तर करतलेच. आमी दुसरे एस्पिरंट्स जे आसात तांकांय अपील करता की तुमी तुमचे वॉर्ड चॅक करा, कशे भाशेन फोडाफोडी केल्ली आहा ती आनी कशे भाशेन सामके विथआउट जॉग्राफिकल बाउंड्रीज नासतना ते वॉर्ड्स डिलिमिटेशन केल्ले आहा. ताजेर तुमी चॅक करा आनी तुमचेय ऑब्जेक्शन घाला. कित्याक असले भाशेन आमी सपोज तांकां इलेक्शन करपाक दिली जाल्यार कांयच फायदो ना, कांयच उरपाना. इवन कावन्सिलर जो इलेक्ट जावन येता तो जी एरिया ताजे भायर आसा तो कॅर सुद्दां करपाना ताजेर. सो हे जातलें म्हणजे सर्टन एरिया विल बी निग्लेक्टेड. जो ते कनेक्टेड ना तो निग्लेक्ट जातलो एरिया. सो हें जावपाक जायना. सो आमी डिमांड करता गव्हर्मेंटा कडेन हें जें डिलिमिटेशन आहा तें सारकें करचें, समजलां. आनी जेन्ना आमी ते वॉर्डाच खबर सांगता 27 म्हणटा नोटिफिकेशन जेन्ना येयल्ली आहा दॅट इट शूड बी नॉट लेस दॅन 27 जाल्यार 24 कस जाता. सो हो एक प्रश्न आहा. सो ऑल दीस जे आसा ते आमी वी वील ऑल्सो कन्सिडर एप्रोचिंग द कोर्ट ऑफ लॉ गरज पडली जाल्यार. पूण ताजे पयलीं आमी मागता की सरकारान आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनान हाजेर पयलीं सद्या नदर घालपाक जाय. कित्याक हे भाशेन सपोज इलेक्शन केल्ले परस म्हाका दिसता सपोज हे कोणा जे पॉलिटिकल गॉडफादर्स आसा, लिडर्स आसा, तांचे जे नॉमिनीज आसा जावं तांचे रिलेटिव्स आहा तांकां डायरेक्टली नॉमिनेट केल्ल्या वती बरें आशिल्लें आनी इलेक्शन करनासतना. ही आमची सामकी स्ट्रॉंग डिमांड आसा. Just to interrupt. Yes. तुका कितें दिसता on what criteria or parameters this delimitation must have been happened and what are the parameters you feel are safe or are justifiable delimitations? कितें आहा parameters? First of all, what we see in this delimitation, whatever has been announced and whatever has been published, we see practically no parameters or no proper guidelines have been adopted. It is randomly done on the request or on the demand of certain political godfathers. It is very clearly visible here. Yes. Any blind man will tell you this. Yeah, so for that, the basic requirement would be that at least the geographical boundaries should be
प्रॉपर. ना जेन्ना तुम्ही म्हणटा पॉलिटिकल फादर कोणूय हय. जावं तुमच्या कोण पार्टीचो ताच्या बेनिफिटाक जर करता जालें. जाल्यार तेचे तेणी तरी खंय तरी पॅरामिटर्स आसतले न्ही ताजे बाबा ऑन दीस पॅरामिटर्स दीस वील बेनिफिट अस सो Yeah. व्हॉट आर दोज पॅरामिटर्स They are called parameters as just I mentioned earlier, patchwork. Wherever they are feeling that they are weak in that particular area, they have taken some area where they have got more voters and attached to that particular vote. A portal system केलं. So geographical boundaries should be the first parameter. Secondly, number of voters. There cannot be such huge difference in the number of voters. You can understand 300, 400 difference in each ward. You can understand. But here the difference is from 1,632 to 3,590. Such a huge difference, more than double. Understood? This is something improper. Secondly, I want to bring another this thing to your attention. Basically, this is not connected to this, but just for thought. Maybe in future it should be considered. Now, Corporation of Panjim. Corporation of Panjim, this is a corporation now. Here we find the number of voters in 1,000, even as low as 835 voters. 835, 836, maximum is 1,200, 1,202 is the maximum number of voters, maybe some 1,000, anyway. But when this is a corporation, the number of voters is so less, and here with a municipal council, A class, no doubt, is having such a huge number of voters, understood, no? So, no doubt, city of corporation has got a different act altogether, and municipal act is different. But somewhere, some logic has to be applied, maybe in future. We hope that the State Election Commission and the government applies their mind on this, that when a corporation which has got much bigger powers are having such small votes, and a council which has lesser powers are having huge votes, this doesn't seem to match somehow. And just to sum this up in very short, a person who is speaking over here, Sarve Kutino, who has been an ex-chairperson of the Margao Municipal Council for 2 times, and who has been a councillor for another previous 3 terms also. These are all based on facts. This is, and yeah, so, you asked me about parameters. These look like parameters for manipulation of benefit of that person or candidate, whoever the aspirant is, as Savio said, should come out and also be actively involved with us during this municipal election, so that it is made fair for everybody, not the way this delimitation has been done. Okay, so whatever Savio has just said is based on his experience as a chairperson of the Margao Municipal Council. So सगळ्यांक बरे लोकांनी गोंयकारांनी मातशें धोड दवरचो की जाता तें, and pay heed to this information that we are putting out into the public forum. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.